सरकार तुमच्या दारी, सरकार तुमच्या दारी. आनी इलेक्शन जातकीर कितें? इलेक्शन जातकीर तुमी सरकाराच्या मागीलदारी. पात्रांव, मगे चेड्यान 12वी काडल्या, जॉब दित न्ही? आवय आवय, 10 लाख दिवपाचे एक जॉबाक. आनी घे मागीर बडबड चालू आख्खो गांवभर. जाणा मुगो आमगे मंत्री गो इतली घेता जॉब दिवपाक, लोकांले पयशे खाता. जाणा मुगो. आतां तुमी म्हाका सांगात, जर मंत्री लोकांले पयशे खावचो ना जाल्यार आनी कोण खातलो? आरे मंत्र्याले कामूच तें पयशे खावपाचें, आनी आमचें काम तांकां जात तितली खावोवपाचें. आमी संवय केली न्ही तांकां खावपाची. न्ही म्हणल्यार तुमीच सांगात, मंत्री जर खायना जाल्यार आनी कोण खातलो? India is my country, all Indians are my brothers and sisters. म्हणटकीर आपलेच पयशे कशे समजून खातात ते सगळे. आनी ताणें पयशे खाले, ताणें इतली खाले तितली खाले करून बोवाळ कोण मारता? आरे बोवाळ तेच मारता जांकां खावपा मेळना. आमकां दिसता तांकां खऱ्यांनी देशाची काळजी आसा काय म्हूण तो बोवाळ मारता काय म्हूण. पूण एकूच सांगता, जो खायेगा वो ही जियेगा आनी जो नहीं खायेगा वो मरेगा. जिंदाबाद जिंदाबाद. चल या फुडें. जिंदाबाद जिंदाबाद.